नमस्कार. वझऱ्याचें उदक खळखळीत व्हांवता तेन्ना तें नितळ निवळ उरता. पूण तें आडखळून उरलें वा आडावलें जाल्यार थंय कोण जाता आनी त्या कोणाक मागीर रेबो जाता. कितेंय पडलें तातूंत आनी कुसलें जाल्यार घाणी मारतात. देखून हें उदक जितलें खळखळटें उरता, व्हांवतें उरता, तितलें बऱ्याक पडटा. लोकशायेंतल्या सरकारांचें तशेंच. एकाच पक्षाचें सरकार वो एकेच तरेचें सरकार जर परत परत वेंचून येवन थंयच उरलें जाल्यार तें कोण जाता. ताका मागीर भ्रश्टाचाराची वयर कसलीय घाण मारूं येता. पूण जर बदल जायत रावलो जाल्यार हें अशें घडपाची शक्यताय उणी. घडचेंच ना हाची खात्री दिवं नज. पूण बदल जातकच पयलीं कितें जें आशिल्लें ताचे परस वेगळें कितेंय जावपाची शक्यताय चड आसता. आनी देखून जंय अशे बदल जातात थंय सरकारां आनी सरकारी राजकारभार हो बरो चलता असो अनुभव. आतां ह्या बदलाचे 2-3 फायदे आसात, लाभ आसात. पयलो लाभ कितें की सत्तेर जो पक्ष आसा किंवा जें सरकार आसा ताका एक सदांच मनांत भिरांत उरता की आपणें कितेंय भ्रश्टाचार केलो, मस्ती केली वा आनी कितेंय वायट केलें जाल्यार लोक फुडले खेपे मत दिनासतना सरकार बदलूंक शकतात. हें भंय सत्तेर आशिल्ल्याचें. जे सत्तेर नात पूण सत्तेर येवंक सोदतात तांच्याय मनांत हो ह्या बदला विशीं विचार आसूं येता की फाल्यां समजुया बदल करून लोकांनी आमकां सत्तेर हाडले आनी आमी जर असल्योच चुको केल्यो जाल्यार परत आमचेंय सरकार बदलून दुसरें येवं येता. म्हणटकच ही जी भिरांत आसा बदलाची ती दोगांच्याय मनांत उरता. आनी ताका लागून अशें म्हणुया की भ्रश्टाचार किंवा मस्ती ही सगळीच ना जायना पूण ताजेर थोडो तरी नियंत्रण येता. तें थोडे प्रमाणांत तरी उणें जाता आनीक हो बदल जावपाचो लाभ. आतां आमच्या गोंयांत विधानसभेचे वेंचणुकेक 1.5 वर्स उरलां आनी हो वेळ लोकांनी आनी राजकीय पक्षांनी विचार करपाचो की आतां आमची लागणूक कितें. आमकां बदल जाय काय नाका आनी बदल जाय जाल्यार आमी कितें करूंक जाय हो सगळो विचार आतां करूंक जाय. निमाण्या 2 म्हयन्यांनी करून उपेग ना. कोणूय म्हणटलो इतले बेगीन कित्याक 1.5 वर्स आसा अजून कांय पक्षांनी आपले उमेदवार थारावंक नात, वेंचणूक जाहीर जावंक ना आनीक अशी ताकीद कित्याक करपाची. ही ताकतीक हे खातीर करपाची की निमणे वेळार अडचणींत पडचे न्ही म्हणून. लोकूय अडचणींत पडूं येतात. एक राजकीय पक्ष अशे तरेचो उमेदवार तुजे मुखार दवरता जे उमेदवाराक चारित्र्य ना, जाका अनसोशल एलिमेंट म्हणून वळखतात, पूण पक्षान तिकेट दिल्या. तूं पक्षाचो वांगडी कितें करतलो. आपल्या पक्षाच्या उमेदवाराक मत दितलो, दुसऱ्या उमेदवाराक मत दितलो काय मत दिनासतना रावतलो.
आतां लोकशायेंत मत दिनासतना रावप हें व्हडलेंशें बरें न्हय. मत दिवचें. पूण हे प्रश्न मागीर येतात. म्हणून हांव आतां हें जावचें ह्या खातीर म्हणटा की हो दबाव राजकीय पक्षांचेर पयलीं येवंक जाय. एक फावटी वेंचणूक जाहीर जाली, उमेदवार थारले की मागीर हें कठीण जाता. मागीर हो उमेदवार बदलात म्हणून सांगप हें खूब कठीण जाता. देखून जें कितें करपाचें तें आतां करपाचें. आतां ह्या संबंदान लोकांक कांय आव्हानां आसात लोकां मुखार आनी कांय चॅलेंजीस आसात राजकीय पक्षां मुखार. दोगांकूय ही लागणूक आसा की फुडें कितेंय बरें घडचें म्हणून. जाल्यार दोगांचेरूय एक जबाबदारी येता फावो तें करपाची. आज हांव फकत विचार करता तो लोकांचे लागणुकेचो आनीक लोकांनी कितें करूंक जाय, तांची जबाबदारी कितें हाचोच. राजकीय पक्षांचो मागीर करया. लोकांनी हो जर दबाव राजकीय पक्षांचेर हाडलो की बाबा लक्षांत धरात, कशा कश्योय तिकेटी दिवं नाकात. तिकेटी दितना पळयात तो योग्य उमेदवार काय कितें. ताका मत दिवचें अशें लोकांक आनी पक्षाच्या वावुरप्यांक दिसतलें काय कितें. हें प्रत्येक पक्षाच्या फुडाऱ्यांक आतांच समजून येवंक जाय आनी देखून हो विशय आतांच्यानूच सुरू जावंक जाय. पक्ष कांय गजाली आपले तरेन पळयता. पक्ष सदांच बरो मनीस वेंचून काडटलो अशी खात्री नासता. आनीक बरो मनीस वेंचून काडलो ना जाल्यार मागीर सगळ्यांचीच कुचंबण जाता. बरो मनीस वेंचून काडप म्हणजे कसो काडप हो एक प्रश्न येता. म्हजे नदरेन थंय जज कसो वेंचून काडचो हाची कांय नॉर्म्स आसात. ती पाळटातच अशें ना सदां, पूण पाळप सारकीं आसात. ती जर हांगा पाळ्ळी जाल्यार हें काम सोंपें जावं येता. जज नेमचे पयलीं ताजो भूतकाळ पळयतात, म्हणजे ताजी फाटभूंय पळयतात, ताजो स्वभाव पळयतात, ताजें चरित्र पळयतात, ताजें चारित्र्य पळयतात, ताणें कशे निकाल दिल्यात ते पळयतात. म्हणजे जज म्हणून निपक्षपातीपणान वागपाची बुद्द आनीक वागपाची तरा ह्या मनशाच्या आंगांत आसा काय कितें. आनी आसा जाल्यारच ताका जज म्हणून नेमतात. तेंच हांगाय बी घडूंक जाय. हांगा दरेका राजकीय पक्षान उमेदवार वेंचून काडटना बाबा ताजो बॅकग्रावंड कितें, हो जेलींत वचून आयला किंवा हाजेर कांय केशी आसात, लोक हाजे कडेन कशे तरेन पळयतात, हाचें चरित्र कितें, हाचें चारित्र्य कशें, हाजे पयलीं जर तो आमदार आनी मंत्री जाल्लो आसा जाल्यार तो कसो वागला, ताजे विशीं लोक कितें उलयला, समाजांत ताजी इमेज ताजी प्रतिमा कशी आसा, ह्या सगळ्याचो विचार करून उमेदवार वेंचून काडूंक जाय. पूण एक वायट गजाल आमच्या गोंयांत आनी आख्ख्या देशांतच आसा म्हळ्यार जाता ती अशी की विनेबिलिटी हो मुख्य क्रायटेरियन वा मुख्य निकश धरतात. म्हणजे जो कोण वेंचून येवंक शकता किंवा जाचे कडेन वेंचून येवपाचें बळ आसा, तें मागीर पयशांचें आसूं, तें मस्तेचें आसूं, तें कसलेंय आसूं, जिखून येवपा खातीर म्हणजे तो
गुंड म्हणून लोक जाणात. तो 2 फावटी जेलींत वचून आयला, 1 फावटी तडीपार जाला. अशें आसूनय जर पक्षाक तो विनेबल कॅन्डिडेट दिसता जाल्यार ताका तिकेट दितात. आमच्या लोकशायेची अधोगती जाल्या ताचें एक कारण हें. आनीकय कारणां आसात वेगळीं वेगळीं. कांय वेळार इलेक्शनाचो खर्च करपाची तांक ताका आसा काय कितें इतलेंच पळयतात आनी कांय पळयना. जर तुजे कडेन वेंचणूक लडोवपाक इतलो पयसो आसा म्हणजे पक्षाचेर भार पडचो ना पयशांचो, इतलेंच पळोवन तिकेट दितात. बाकीचें ताजें कांयच पळयनात. तो फावो त्यो क्वॉलिटीज ताज्यांत आसात काय कितें, तो आमदार किंवा मंत्री जालो जाल्यार तो योग्य जातलो काय कितें हाजेर कांयच विचार जायना. आनी ताका लागून मागीर कशा कशे उमेदवार उबे जातात. म्हणटकच हो वेळ पक्षाच्या तकलेंत तो घालपाचो की पळयात कसल्या कसलोय उमेदवार दिलो म्हणून आमी मतां घालतलेच हाची खात्री ना. आनी हे खातीर जें कितें वातावरण तयार करूंक जाय तें निमणे वेळार करून उपयोग ना. तें आयच्यानच सुरू जावंक जाय. हांगा एक देख हांव दीन ती ओपिनियन पोलाची. आज वेंचणुकेचो प्रचार भोवसो 2 म्हयने पयलीं सुरू जाता, 1.5 ते 2 म्हयने पयलीं. वेंचणूक आयोगाचे नदरेन 15-16 दीस पुरो, पूण ते पावनात. पयलीं सुरू जाता तो. त्या दिसांनी हें लक्षांत घेवपाची कोणाची तयारी नासता. आज जेन्ना तें वातावरण ना, विचार करपाक वेळ आसा, विचार करपा सारकी मनाची स्थिती आसा, तेन्ना हो विचार फुडें वचूंक जाय. हांव सांगतालो तो विशय असो की आमच्या देशांत तें पळोवपाची रीत ना जाल्या हालींसरा. पयलीं पळयताले. पयलीं लोकशायेचो आमच्या दर्जोय बरो आशिल्लो, राजकारणाचो दर्जोय उंच आशिल्लो. आज तो देंवत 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 सकयल आयला आनी ताका लागून एक तर विनेबिलिटी ना जाल्यार ताजी खर्च करपाची कॅपेसिटी हांचेर थारायतात की तो उमेदवार जावचो काय ना ते. आनी मागीर फुडें सगळें गडबडटा. फुडें जें कितें घडपाचें बरें बरें तें घडूंक पावना. आनी एक दुयेंस आसा आमच्या देशांत आसा आनी तें देशांत चडांत चड आसा गोंयांत. आनी तें दुयेंस म्हळ्यार पक्षांतराचें. म्हणजे एका पक्षाच्या नांवान किंवा ताचे तिकेटीचेर वेंचून येवप आनी मागीर दुसऱ्या पक्षांत उडी मारप. म्हणजे ह्या पक्षाचें एक धोरण, त्या पक्षाचें सामकें उरफाटें धोरण, पूण तें असलें दुयेंस जाल्लें मनशाक लागना. पक्षांतराचें दुयेंस जाल्लो मनीस खंयच्यान खंय उडी मारीत हाचो अदमास करूंक जायना. आनी हांगा खूब मोठो गुन्यांव जाता. पयली गजाल म्हणजे तो संविधानाचो भंग करता. दुसरी गजाल संविधाना कडेन एकनिश्ट रावपाचो जो सोपूत ताणें घेतला तो मोडटा. तिसरी गजाल तो लोकांचो विश्वासघात करता. लोकांक कितें सांगून आयिल्लो तो मनीस, आपूण खंयचें धोरण फुडें व्हरतलो म्हणून सांगून आयिल्लो तो दुसरेंच करता आनी तो लोकशायेची फकाणां करता. हें लोकशायेंत बसना. हें दुयेंस हें लोकशायेक पाड घालपाचें. म्हणटकच हें दुयेंस आमच्या गोंयांत आसा. आनीक आंकडो पळयत जाल्यार तें वाडत वाडत वता अशें दिसता. खरें म्हणत जाल्यार न्यायपालिकेन हाका आळाबंद घालपाचो, पूण तशेंय घडना.
आयचे विधानसभेंत 8 जाण जे एका पक्षाचे उमेदवार म्हणून वेंचून आयिल्ले ते दुसरे पक्षांत गेल्ले आसात, सत्तेर आशिल्ले पक्षांत गेल्ले आसात. ते गेल्ले आसात ते स्वार्था खातीर आसूं येता, ते गेल्ले आसात ते भ्रश्टाचारा खातीर आसूं येता, ते गेल्ले आसात ते राजकारणाचो धंदो करपाक गेल्ले आसूं येतात. कारण कितेंय आसूं, पूण तांणी ह्यो कांय गजाली मोडल्यात. लोकांचो विश्वासघात केला आनी लोकशायेचीं फकाणां केल्यात. हे नदरेन न्यायपालिकेन हें खूब गंभीरपणान घेवंक जाय, पूण तशें घडूंक ना. सभापतीन आपलो निर्णय दिवपाक वेळ काडलो, जें घडटा, सगळे कडेन घडटा. कित्याक कायद्यांत एक दोश आसा की कायद्यान अमको वेळ म्हणून सांगूंक ना. ताजो गैरफायदो घेवन सभापती हें असलें करतात. मागीर जेन्ना दबाव येता कोर्टा कडल्यान किंवा दुसरे कडल्या लोकां कडल्यान, तेन्ना मागीर तो निर्णय जाता. तसो निर्णय ह्या 8 जाणां विशीं जाल्लो आसा आनी ताजेर गिरीश चोडणकर हांणी अपील केलां, तें सुप्रीम कोर्टा मुखार आसा. आतां न्यायपालिकेन किंवा हायकोर्टान म्हणया या सुप्रीम कोर्टान असले केशीक खूब प्राधान्य दिवपाक जाय. ह्यो केसी प्रायोरिटीन थारावपाक जाय. दुसरे कसलेय केशी परस म्हजे नदरेन ही केस म्हत्वाची. कारण हांगा मोडला तो कूळ कायदो आनी मुणकार कायदो किंवा रेंट कंट्रोल एक्ट न्हय. हांगा मोडला तो सुप्रीम कायदो, कॉन्स्टिट्यूशन. आनी कॉन्स्टिट्यूशन मोडून जर कोणूय सरकारांत वावुरता जाल्यार ताका तसो वावरूंक कसो दिवं येता. म्हणटकच न्यायपालिकेन आपल्या प्रायोरिटी लिस्टांत चडांत चड वयर असल्यो केशी घालून चडांत चड बेगीन त्यो थारावंक जाय. हाचें कारण अशें की हें जें दुयेंस आसा, ह्या दुयेंसाक लागून जो मनीस थंय पावला ताका ताजो सुवार्थ सादपाची संदी दिवंक जायना. ताका राजकारणाचो धंदो करपाक फावो तितलो वेळ दिवंक जायना. जाल्यार असल्यो केशी जाता तितले बेगीन थारावंक जाय. म्हणटकच ताकाय कळटा, फुडल्या मनशाकय कळटा की फुडें असलें पावल घालतना की बाबा हें दुयेंस म्हाका लागलें जाल्यार म्हजेरय हीच पाळी येतली म्हूण. पूण आज तशें घडना आनी ताका लागून हें जें असलें माकड उडयो मारपाचें दुयेंस आसा तें चालू आसा. हें घडिल्ल्यान जें भंय पक्षांतर करतल्यांक आसूंक जाय तें भंय ना. आनी तें भंय नाशिल्ल्यान एका विधानसभेंत एकलो करता, दुसरे विधानसभेंत 3 जाण करतात, तिसरे विधानसभेंत 8 जाण करतात. कोण जाणा फाल्यां आनी कितले जाण करीत म्हणून. म्हणटकीर हाका आळाबंद घालतलो जाल्यार न्यायपालिकेन ही आपली जबाबदारी वळखून जाता तितले बेगीन हांचेर निकाल दिवपाक जाय. आनी असो निकाल दिलो ताबडतोब जाल्यार थोडो आळाबंद बसतलो, पुरायेन आळाबंद बसचो ना. ताचें कारण अशें की त्या कायद्यांत आनीक कांय दोश आसात. 10वें शेड्यूल तें कॉन्स्टिट्यूशनाचें, जाका पक्षांतर बंदी कायदो म्हणटात. वेगळो कायदो न्हय तो हरशीं, 10वें शेड्यूल कॉन्स्टिट्यूशनाचो वांटो तो. आनी तातूंत ह्या मनशाक ख्यास्त अशी नाच. जो एका पक्षाचे तिकेटीचेर वेचून येवन दुसऱ्या पक्षांत उडी मारता आनीक लोकशायेची फकाणां करून लोकांचो विश्वासघात करता, ताका फक्त ल्हानशी ख्यास्त म्हणजे तो ते विधानसभे पुरतो डिस्क्वॉलिफाय जाता. बस इतली ख्यास्त पुरो जायना. कारण समजुया विधानसभेच्या 3रे वर्सांत हो
डिस्क्वॉलिफाय जालो. मिड टर्म इलेक्शन घेवचें पडटलें, एकलो किंवा 8 जाण धरया. ते मिड टर्म लडोवपाक तो फ्री आसा. ते मिड टर्म इलेक्शन ताच्यान लडोवंक जाता. बरें, समजुया हे टर्म सोंपता हें घडलें, तो डिस्क्वॉलिफाय जालो जाल्यार जी वेंचणूक येता त्या वेंचणुकेक तेज्यान उबो रावं येता. म्हणटकच ख्यास्त खंय आसा? ख्यास्त ना. हो त्या कायद्यांतलो दोश. आनी तें एक कारण ज्या कारणाक लागून हें दुयेंस वाडत वता. म्हणटकच हाका आळाबंद घालतलो जाल्यार परत न्यायपालिकेकूय हें लक्षांत हाडून दिवचें पडटलें की लोकांचो विश्वासघात करपी आनी लोकशायेची फकाणां करपी मनशाक तुमी एका नदरेन एनकरेज करतात. हें घडूंक फावना. आनी देखून असले निर्णय जाता तितल्या बेगीन जावंक जाय. म्हणटकच हें करपाचें काम आमच्या लोकांचें. एक वटेन राजकीय पक्षांचेर दबाव हाडप आनी तांणी सारकें वागचें असो प्रयत्न करप. जाल्यार दुसरे वटेन न्यायपालिका चुकता जाल्यार तिजेरूय दबाव हाडून तें काम बेगीन जावचें असो प्रयत्न करप. आनी हो प्रयत्न हांवें सांगलें तशें निमाण्या वेळार करून उपयोग ना. ओपिनियन पोलाची गजाल सांगतालो हांव. निमाणे 2 म्हयन्यांनी जर आमी कितलोय प्रचार केल्लो आमी ओपिनियन पोल जिखूंक पावचे नाशिल्ले. हो विशय 4 वर्सां चर्चेंत उरलो. 4 वर्सां प्रचार चल्लो आनी ल्हवू ल्हवू ज्या लोकांक तो पटनाशिल्लो तो पटूंक लागलो. आनी हो पटूंक लागिल्ल्यान ती तांची मतां बदल्लीं. आनी ती मतां बदल्लीं देखून आमकां तांची मतां मेळ्ळीं आनी म्हणून आमी ओपिनियन पोल जिखूंक पावले. देखून ह्यो ज्यो संवयो जाल्ल्यो आसा आमकां त्यो संवयो सट करून वचनात. त्यो संवयो वतल्यो जाल्यार वेळ लागता. परत सांगची पडटा. परत तें तकलेंत घालचें पडटा. तरेकवारांनी सांगचें पडटा आनी देखून वेळ जाय पडटा. आनी ते खातीर हें करपाचो योग्य वेळ आतां सुरू जाता. वेंचणूक लागीं येतकच जें कितें करूंक जाय तें करूंक जायच. राजकीय पक्षांनी कितें करूंक जाय त्या विशय हांव मागीर घेतलो. पूण हें आमचें लोकांचें कर्तव्य. ही आमची लोकांची जबाबदारी. सगळें काडून आमी राजकीय पक्षांचेर सोडून फावना. अखेर लोकशाही कोणा खातीर? आमचे खातीर. लोकांक लागून लोकशाही, लोकां खातीर लोकशाही. आनी लोकां खातीर जर ती लोकशाही जाल्यार लोकांच्यांनी म्हाका कांय लागना अशें म्हणून घरा रावन उपकारचें ना. आनी देखून आजूच सुरवात करची पडटली की ही जी दुयेंसां आमची आसात, हे जे देफेत आमचे आसात किंवा ह्यो ज्यो वायट संवयो आमच्यो आसात त्यो हळू हळू उण्यो कश्यो जातल्यो आनी एक दीस ना कश्यो जातल्यो ताजे खातीर प्रयत्न करपाचो. 1.5 वर्स आसा वेंचणुकेक. म्हज्या नदरेन तो चड वेळ न्हय. वेळ कसो वतलो तो कळचो ना. पूण हें आमचें कर्तव्य आनी जबाबदारी करपाचो वेळ आतां सुरू जाता अशें हांव म्हणटां. आनी तो जर आमी नेटान केलो जाल्यार ताका फळ आयले बगर रावचें ना. आज इतलेंच. तुमकां मानवलें जाल्यार लायक करचें, शेअर करचें, सबस्क्रायब बी करचें. सगळ्यांचें बरें जावं.